आतां हिंगा कालचो दीस धरून आयज 2 दीस जाले आमकां माडेलाच्या गांवान आमकां उदक ना. आतां आमी काल तेंच्या ऑफिसराक फोन करून सांगिल्लें, तो म्हणटालो काल सारकें करता म्हूण, बट काल आमचो हिंदू भावांचो शिगमो आसलो, हांव नको कितें जाला म्हूण. आतां आयज ते येयले सकाळीं, त्या कामदाराक हांवें विचारलें, तो म्हणटा तांकां खंय राती सांगलां हिंगा वच आनी हें सारकें कर म्हूण. आतां प्रॉब्लम कितें, हिंगा 3 कडेन लिकेज आहा. सकाळीं तेणीच चॅक केला, जे PWDचो कोण तेंचो एकलो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेणें चॅक केला आनी हे 3 कडेन लिकेज दाखयताले. आतां हे 3 कडेन लिकेज दाखयता जाल्यार हे आतां येयला कितें ते पिकास आनी पारोयो घेवन ते फोंड मारता. हेजेर एक प्रॉब्लम सॉल्व जावपा ना आनी तेंची मिस्टेक मेळ्ळो ना. आतां म्हाका जाय कितें, गव्हर्मेंटान जे PWD आहा तेणी हिंगा JCB machine हाडपाचें आनी हे प्रॉब्लम एक कुसार सॉल्व करपाचें. कित्याक हे आतां तेण फोंड ते घुसपून चोयलां ते भाशेन तांकां थिंगा फोंड मेळ्ळो ना, म्हणजे लिकेज मेळ्ळो ना पायपांतल्यान. ते म्हणटा हिंगा लिकेज ना. सो आतां लिकेज खंय आहा ती हे कामदारां मेळपा ना. हिंगा JCB जाय. आतां JCB तर हाडली जाल्यार ही सगळी लायन उसपून खंय प्रॉब्लम आहा तो सॉल्व जातलो. आतां प्रॉब्लम कितें मेन आमचे उदकाची बिलां तर भरलो ना जाल्यार काट करूंक PWDच्या मनीस येता काट करपाक लायटीचें हें उदकाचें बील, आनी हिंगा येता कोण प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर. जाल्यार हिंगा आतां PWDचो एकलोय ऑफिसर ना हे प्रॉब्लम चोवपाक, वो कोण इंजिनियर ना बाबा ही मिस्टेक काडपाक. आतां उदक तर आमी लायट उदका बील भरलो ना जाल्यार तेंगे डिपार्टमेंट ना जाल्यार गव्हर्मेंटा मनीस येता काट करूंक, हिंगा कित्याक मनीस ना? आनी आतां आमकां उदक ना. आतां भुरग्यांच्यो हॉलिडे आहाय, सॉरी भुरग्यांच्यो एग्जामी चालू आहाय, गांवान आमच्या उदक ना. हें आमच्या फातोर्डा वॉर्ड नंबर 1 आमकां माडेल, मुंगूल, सुराले खंय सगल्या लोकांक उदक ना, कित्याक ही मेन उदकाची लायन. सकाळीं आख्खो रोड बुडोन आसलो उदकाचेर, आख्ख्या सगल्या लोकांक चोयला आसतलो. आमचे जे मॉर्निंग कोण लोक कामां वयता रोडान, आख्खें उदक भरलें रोडाचेर. आतां तेणी तो वाल आहा तो तेंचो मेन वाल आमच्या ओल्ड मार्केट सर्कला कडेन तो वाल तेणी बंद केला, तेका लागून आतां उदक ना रोडाचेर. आतां त्रास कोणा आमच्या गांवच्या लोकांक उदक ना. आतां ते तेंचे ऑफिसर बीन कोण आहा तेणी बाबा हिंगा येवन चोवपा जाय न्हू. हे येदेसो फोंड मारलो, 2 जाण मनीस घेवन हिंगा काम केल्यार ही मिस्टेक मेळपा ना. हिंगा तेणी येवपा जाय आनी सगळे खंय आहा ते प्रॉब्लम सोदून काडपा जाय. हे आमचे गोंयच्या जो आमचो मिनिस्टर आहा, ही आतां PWDचो पोस्ट आमच्या गोंयच्या CMA कडेन आहा. आमचे हांव मागता आमच्या गोंयच्या CMAन हेजेर एक्शन घेवपाक आनी जाता तितले बेगीन आमकां हो गांवच्या लोकांचो प्रॉब्लम सॉल्व करून दिवपाक एक कुसार. वेस्ट जालें उदक, उदक वेस्ट लोकांक कितें जालां आतां जायते लोकांक उदक ना सारकें. आतां हें कंटिन्यू 2 दीस उदक कितू वेस्ट जावन गेलें. ओके, सो हांव मागता आतां ही मिस्टेक आहा ती काडून सॉल्व करपाक आनी उदक परतून वेस्ट जायना जावपाक.